गायज, आयज हांव तुमच्या फुड्यान एक गोवन रेसिपी घेवन येयला आनी ती म्हटल्यार सुंगटाचे कालदीन. आता सुंगटाचे कालदीन करपाक आमकां मेन जाय इन्ग्रेडियंट तो ही सुंगटां, फ्रेश सुंगटां. मागीर हांगासर सुकी सुंगटां थोडी घेतल्या. एक हो मोठो कांदो घेतला. आता बारीक जर कांदे आसात जाल्यार धाकटे 2 घेयात कांदे आनी इल्लोसो टोमॅटो आनी इल्ली आमटाण, हरव्यो मिरसांगो, आले, लसूण, कोथमिरी, मागीर हळदीचो पिठो, हे मिरी आनी लवंगां, जिरे इल्ले आनी तिकी घेतल्या. आनी हो मेन जाय तो कोकोनट, नाल्ल जाय कातलेलो. हो कॉलीफ्लावर म्हणजे फ्लावर म्हणटात आमी पळय तो. ही हांवें आतां अशी सुंगटां पयलीं धुल्ली न्हू आनी मागीर आतां ही उजरोवन घेतल्या साफ करून. हांगा दवरल्या आतां अशी साफ करून हांवें सगळे काडून तेंचे. टोमॅटो आहा न्हू बारीक कातरून घेयात. ल्हानसो टोमॅटो आहा, चड व्हडलो न्हू, कित्याक आमी आमटानूय यूज करतली न्हू म्हणून. पळयात कांदो असो कातरून घेयात बारीक असो. हे पळयात सुंगटांक न्हू अशें मीठ घालून घ्या, मातशें कमीत घालात कित्याक आमी सुकी सुंगटां घेतल्या न्हू, ती मातशी खार आसतात. मागीर टेस्ट करून मागीर जाय जाल्यार घालात. आनी हो हळदीचो पिठो इल्लो घालात आनी मातशी सुंगटां न्हू मॅरिनेट करून दवरा. कॉलीफ्लावरान न्हू अशें मातशें उबेचें उदीक घालात आनी मीठ घालात. आता न्हू आमी ही सोय न्हू वाटून घेवया मिक्सरान घालून, नाल्लाची सोय. आनी ही आतां आमटाण फुगत घातलेली हांवें. आनी हे आतां हो सगळो कितें ते मसालो दवरलेलो तो हरव्यो मिरसांगो, आले, लसूण, हळद, मिरयां, तिकी, लवंगां, कोथमिऱ्यो आनी हे सगळे घालात हितून मिक्सरान. आतां न्हू सगळे हांवें वाटून घेतला पळय ते आतां हेचो दाट मातसो ज्यूस काडूंक जाय पयले फावटीचो न्हू. आतां तेच मिरसांग हांवें न्हू सगळो तो मसालो सेकंड टायम वाटून घेतला आनी तेचो आतां हांव पातळ तो ज्यूस काडटली. 2-3 चमचे तेल घालून घेयात कायलीन. तितून न्हू कांदो बारीक कातरून दवरलेलो पळय तो घालप. तेल तापले की न्हू असो मातसो ट्रान्सल्युसंट जायसरूच भाजात आनी मागीर हो टोमॅटो घालात तितून. तितून न्हू हो कॉलीफ्लावर घालात. फ्लावर आतां न्हू हो कॉलीफ्लावर रोकडो शिजता. तेका न्हू मातशें ते पातळ पळय हांवें उदीक काडलेलें न्हू हें करून मसाल्याचें गाळून तें घालात शिजपाक कॉलीफ्लावर. आतां न्हू ही सुकी प्रॉन्स घालात आनी ही फ्रेश प्रॉन्स घालात. बरें हें मिक्स करून घेयात सगळें आनी धापणें लावन शिजोवंक दवरात. हे धापणें न्हू आतां उगडात आनी हितून न्हू हे पळयात हो दाट पयलींचो हे आसलो पळय ज्यूस ते मसाल्याचो तो घालात. ही एक हांव न्हू हरवी मिरसांग न्हू हेतून उडयल्या, मोडून उडयल्या घातल्या. आतां म्हाका न्हू हांवें चॅक करून पळयलें टेस्ट मातसो म्हाका अळणी लागले म्हणून ते हांवें आतां हे पळय मीठ घातला इल्लें. तुमी तशेंच चॅक करा आनी मागीर घालात. अशें न्हू हें आतां प्रॉन्स कालदीन, सुंगटाचें कालदीन हें घालून फ्लावर घालून रेडी आसा हें पळय. आनी जर तुमकां म्हाज्यो रेसिपीज लायक जाता ही गोवन रेसिपी जाल्यार म्हाका लायक, शेअर, सबस्क्रायब करात.